मागीर तूं आडयतलो कशें तर तें कितें हाडायला हांवें सांगलां काल्लूच पेरान आयज केलो हांगा येवन तेणें आज बरी म्हटली म्हाका बरें दिसलें की म्हाजी घर योजना बरी म्हटली ती नाव ऑफकोर्स हांव म्हणटा सगळ्या जाणांनी सपोर्ट करपाची गरज आसा कोणी हेच्या विरोधान उलोवन कारण हे सगळ्या गोंयकारां खातीर आसा मागीर तूं आडयतलो कशें तर तें कितें हाडायला हांवें सांगलां कायदो सामको हाड म्हणून कायदोच सारको हाडला आमी हांव कांयच म्हणा हांव मुद्दाम सांगता पळय आमी कायदो सिंपल हाडला कोमुदादीची जागा दी म्हणून आमी सांगलेली अरे बाप रे सगळ्यात कोमुदादीची जागा मरे आमदाराक सांगनासले तुमी सगळ्यांची आहा मरे 2014 पयलीं ज्या गोंयकाराक 15 वर्सां पुराय जाल्या तो गोंयकार जालो आनी हाडूंक येता जाल्यार आमी ताका सांगचें पडटलें हां कितें म्हणून हें आतां कोणाचें सरकार म्हजें सरकार कोणाचें सरकार आनी घर कोणाचें घर म्हजें घर म्हज्या घराच्या अंतर्गत सरकार ना आतां तेन्नाच्या सरकारान हाडूंक ना तेंच्या कोमुदादीन तुमी पयशे दिले तुमकां पयशे दिवन घेतले कागदां आहा काय ना थोड्यां कडेन आसा थोड्यां कडेन ना थोड्यांनी ब्लॅकान घेतले आनी कॅशान घेतले कोणाक तरी एक एफिडेवीट दिल्या कोणी तरी रिसिप्ट दिल्या बरोबर आहा काय ना तुमी घरां बांदली पंचायतीन नंबर दिल्या काय ना उदक दिलें काय ना लायट दिली काय ना हाऊस टॅक्स भरता काय ना गार्बेज टॅक्स भरता काय ना आतां चुकी कोणाची तेन्नाच्या सरकाराची ना जाल्यार कोमुदादीची तेन्ना सरकार कोणाचें आसलें आमचें कांय नासलें 20 वर्सां पयलीं म्हणून हांव निव्वळ हांव हितून राजकारण करूंक येवंक ना म्हाका सामान्य मनशाचे प्रश्न सोडपाक जाय आतां 30 वर्सां पयलीं जेणी घर बांदलां तेजी चूक कोणाची आतां आमी त्या खातीर मुद्दामून सांगता म्हाजी रिक्वेस्ट आसा कोमुदादींतल्या सगळ्या मनशांक हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेंच्या कडेन मागता हांव जाय जाल्यार मागता एज अ मुख्यमंत्री जावन हांव तेंच्या कडेन मागता कोमुदादीन पयशे घेतले ओके आनी तांकां घरां बांदूंक दिली नवी न्हंयच्या पुला सकयल्यान खुबशें उदीक व्हांवलें खूब मोठ्या प्रमाणांत उदीक व्हांवून गेलें म्हटल्यार केन्नाच कोणी सामान्य मनशाचो विचार करूंक ना थोडे जे कोमुदादवाले आहा पळय न्हू तांकां मातशें आमदारान बीन सांगो न्ही कारण कशें आहा तांकां जर आमी थंय विरोध करून तांकां जर बळ दिलें न्ही कोमुदाद म्हाजें कांयच म्हणणें ना कोमुदादवाल्यांच्या विशीं म्हाजो राग ना तेंच्या विशीं तुमी केन्ना तरी घरां दिल्यात तांकां केन्ना तरी जागो दिल्यात तेन्नाय तुमचे कडल्यान विकत घेतला कोणी फुकट घेवंक ना कोमुदाद जागेनी जितक्यांनी तुमी पयशे दिल्ले काय ना व्हडल्याच जागांनी दिले जाल्यार कोमुदादीक पयशे दिल्या फुकट काय कोणी बांदूंक ना तेन्नाची कमिटी आसलेली तेणी मागीर 50,000 घेवं जाल्यार 1 लाख घेवं हें कळप गरजेचें आसा पयशे दिल्या पयशे तेंच्यांनी घेतल्या सगळ्या कोमुदादीक सांगपाक जाय आनी आतां ते कितें म्हणटात खबर आहा तुमची घरां कशीच कायदेशीर करूं नाका आनी थोडे तांकां सपोर्ट करतात थोडे तांकां सांगतात की आमचो तेंको तुमकां आहा पण म्हाजो तेंको तुमकां आसा आनी कायद्यान सामको हांव 100% आमच्यांनी कायदो केला आनी कायद्यान हें रेगुलरायज करपाचें थारायलां तो जाणटेलो बाबडो वयर येयल्लो तेन्ना सांगतलो देव तुजें बरें करूं आं म्हणपालो हें मनाक समाधान कारण ताका केन्नाच दिसोंक नासलें की हें म्हजें घर म्हज्या नांवार जातलें म्हणून त्या ती कोण कितल्यो लढाई करता तितक्योय लढाई करुनी ओके आमी तांकां कायद्यान पळयता की तुमी पेनल्टी घेयात भले आनी एकदां पयशे घेयात चला दिवया काय नाका दिवया एकदांचे आनी एकदां घेयात ओके आमी तयार आहा तुमी पेनल्टी 20% घेयात पण करात एकदाची अरे कितले फावटी म्हणजे तुमी परत एकदां म्हणजे आपूण घर सारकें करूंक गेलो दी पयशे स्लॅब घालता म्हटलो दी पयशे कमिटी बदलली दी पयशे अरे हे कितें आनी हेंकां काही लोक सपोर्ट करतात कितले दीस लोकांक पिळपाचे ती कितें सोन्याची कोंबडी अंडे दिवपी कोंबडी ते सोन्याचे अंडे मेळटा म्हणून आपणाक हें करीत राव ही परिस्थिती जाल्ली आसा त्या खातीर म्हाजी समेस्त गोंयकारांक आनी विशेश करून कोमुदादीच्या लोकांक आनी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की तेंच्यांनी ह्या बऱ्या योजनेक सपोर्ट करचो जसो काल्लूच पेरान आयज केलो हांगा येवन तेणी आज बरी म्हटली म्हाका बरें दिसलें की म्हाजी घर योजना बरी म्हटली ती नाव ऑफकोर्स हांव म्हणटा सगळ्या जाणांनी सपोर्ट करपाची गरज आसा कोणी हेच्या विरोधान उलोवन कारण हे सगळ्या गोंयकारां खातीर आसा म्हज्या सरकारान हाडला हांवें सगळ्यांक फायदो करून दिवपा खातीर हाडला आनी त्या खातीर हांवें पयलींच सांगलां खंयच्या पर्टिक्युलरली पॉलिटिकल पार्टीच्या लोकांक न्ही
आनी खंयच्या जातीच्या आनी धर्माच्याय लोकांक न्ही. जो गोंयकार 2014 पयलीं जेणी घर बांदलां आनी ज्याच्या कडेन 15 वर्साची सर्टिफिकेट आसा 2014 पयलीं, म्हणजे आज 25 वर्सां सोंपलीं. अरे म्हणजे 30 वर्सां पयलीं कोण तरी बाबडो आयिल्लो, तेणी इल्लोसो जागो विकतो घेतलो आनी घर बांदलें जाल्यार तेजें घर आयज मोडुया. तो मोडून खंय वयतलो? हां, तेजेंय ह्या गोंया खातीर कितें तरी योगदान आसतलें. थोडे लागले मोडून उडया तुमी म्हणून, अशेंय सांगपी लोक आसात. त्या खातीर ह्या योजनेच्या निमित्तान आमी एक 5 तरेचे वेगवेगळे फॉर्म आहा. तुमी हांगा इतके जाण आयल्या त्या सगळ्या जाणांक आमी ते फॉर्म दितले. आमदाराकूय सांगात जावंक जाय म्हणून मातशी, म्हाका दिसता सांगपाची गरज आसा तेणेय बी तांकां आसता, विशेश करून बायलांक आसता. हांवें बांदलेलें घर म्हज्या भुरग्यांक मेळचें, ह्या समाधाना खातीर तें घर आपल्या नांवार जावचें आनी फुडें तें आपल्या भुरग्यांच्या नांवार जावचें. दिसता काय ना? 200 रुपया जर असले जाल्यार 240 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे दिवया एकदाचे आनी कटकटींतल्यान सुटोया म्हणून सगळे लोकूय बाबडे तयार आसात. आनी ती घरां ही कायदेशीर करची.